23 लोकसभेन पास जालो, राज्यसभेन पास जालो, राष्ट्रपतीन पास केलो. तेज्या उपरांत सप्टेंबरान जेन्ना 2023 पास केल्या उपरांत सगळ्याक भोंवता म्हणल्यार तो जानेवारीन तरी 24 तो भायर येवपाक जाय आसलो आनी नोटिफिकेशन घालून ते लोकांक कळोवपाक जाय आसलें ऑलरेडी बील. त्या वेळार तुका सांगता ह्या पार्टीच्या लोकांनी बोवाळ घातलो, बील आमी पास केलें आनी आतांय रस्त्यार येता सगळे नाका म्हणजे कंपनीन कामाक वयतात त्या बायलांक हाडून, कंपनीचे कामगार हाडटा त्या बायलांक अशें हाडून रस्त्यार देंवयता. आनी आतां ते हेंच्यांनी 840 आसा ते करून हे सीट बायलांचे रिजर्वेशन करिना म्हणटा. मागीर त्या वेळार 23 पास जाले ते कितें? एकटे बायलेक रिपोर्टर क्वेश्चन करता कितें उत्तर दिवपाक कळटा? बेश्टो बोवाळ घालूंक जाय म्हणून घालता. तशें सिलिंडराचेर सुद्दां बोवाळ घालूंक जाय म्हणून घालता. आज लोकांक सिलिंडर मेळना तेजेर कोणाक काय उलोवपाचें ना तें सोड. पूण आरक्षण जेन्ना बायलांचें आसा त्या बायलांनी खरेंच तें नोटिफिकेशन कित्याक जावंक ना? 1-2 म्हयने ते 3 म्हयने ते नोटिफिकेशन घालूंक जाय आसलें, करूंक जाय आसलें. आतां कितें जालां खबर आहा? 23 हेणे 540 पळय आसा लोकसभेन तेंच्या हितून आरक्षण दिवपाक जाय. तेतून 840 33% थंय जावपाक जाय त्या हितून. हेंचें आतां कितें आसा? 840 हे लोक कित्याक करूंक सोदता की हेंकां थोडे 540 थोडे MP आहात ते घडटले आनी तांकां घटोवपाचें ना, तांकां भायर मारपाचें ना म्हणून तेतून आरक्षण दिना म्हणून ते 840 काडल्या न्हू. कळ्ळें तुका न्ही? 540 आरक्षण जर दिलें तेंचे ते MP व्हडले आसा ते खंय तरी पयस जातले. आनी कितें आसा न्ही तेंचे 10 लाखाचे एक MP आसा आनी ते लोक कंटिन्यू तशें करतले. गोंयान आमचे 5 लाख येवटे नासा, 5 लाख येवटे ना. तितून श्रीपाताचो एकूच जर जालो आमच्या गोंयान एक MP जातलो, 2 आसा आनी सद्या कुशावीचो तेंच्यांनी प्रयत्न केला 3 जावपा सारके. मागीर 10 लाख लोक खंय आसा आमच्या हेतून 17 लाख 15 लाख आनी तेतून आतां तेंच्यांनी घटयल्या ते 11 लाख कितें लोक जाल्या दोनी सायडीचे सगळे घटयले तेंच्यांनी. मागीर म्हाका सांग आतां इलेक्शन आरक्षण मेळना जी नाचतात पळय तांकां म्हाका विचारपाक जाय की बाये हांगा 10 लाख वोटींग आसा म्हणजे एकूच MP. मागीर श्रीपाद भाऊ खंय गेलो? आतां तुमी पळयल्या खरें जाल्यार ह्या सरकाराचे 293 MP बरोबर सारकें आयका 293 MP. आतां पयर आरक्षणा वेळार तेंची मतां कितली पडल्या? तेंची 15 273 मतां पडल्या. बाकीचे 15 खंय गेले? 15 MP खंय गेले? म्हणजे त्या 15 MP सुद्दां हे 840 भितर हे जाल्ले नाका. कळ्ळें तुका? आतां ते नाइलाजाक तेंच्यांनी ते वोट घातले कित्याक तांकां खबर आसा हे बील तशें करून कांयच फायदो ना. 10 लाखाचें वोटींग म्हाका दिसता हितून श्रीपाद भाऊनूय बी वोट घालिनासतना रावलो कितें तेणें अभ्यास केला तो कित्याक आमच्या गोंयान हे आतां घटयल्या प्रमाणे 11 लाख 12 लाखूच हे जाला म्हणजे एकूच MP जालो आमचो. श्रीपाद भाऊक आपलो पानो कट करतलो म्हणून तेणें वोट घालूंक नाका कितें असोय दुबाव मारता. कळ्ळें तुका? आनी आमची पल्लू बाय रावंक सोदता ती आपूण आरक्षण जाय आरक्षण. अरे तुमकां कापस्ताद आहा, तुमी डायरेक्ट रावा. देवाच्या कृपेन तिजोरी तुमचे कडेन आसा, भरपूर तुमचे कडेन पयसो आहा. तुमकां रे कित्याक आरक्षण जाय? म्हाका रे कित्याक आरक्षण जाय? हांव उलोवपाक बरें आसा, लोकांक लागून काम करपी बरें आसा, पयसो आमचे कडेन नासूं पूण आमी ती एक्टिविटी आमचे कडेन आहा. तुमची एक्टिविटी कांय ना, तुमी कांय बायलांक लागून उपयोग करचे ना आनी तुमकां आरक्षण जाय म्हणून बॉब मारूंक भायर सरले तुमी. 23 कितें जाल्लें तर ते 23 जाल्लें कितें म्हाका एक सांगता. नोटिफिकेशन जावंक ना ताका लागून बोवाळ मारना नाका जालें करून. ज्यांचो खरोच अभ्यास आसा न्हू ती भायर सरपाची ना. आनी आरक्षण म्हणटा पळय न्ही आमकां बायलां आमी खंयी जर हें करता थंय आरक्षणाचो आमकां हें नाका. आमकां तितली हिम्मत आमी फुडें सरूंक जाय. बेश्टे तमाशो करूंक जाय म्हणून काल पळयना एक धड आन्सर तांकां कळना. बायलां खंयसून हाडल्या कितें हाडल्या लोकांक झेत मारपाक जायना. डॉक्टर जाता सरवणा ती नारी शक्ती बसलेल्या तांकां धांवतात ती उत्तर दिना. अरे तुमी जेन्ना एसेंब्लीक आनी MP तुमकां जावपाक जाय म्हणून तुमकां जर दिसता जाय रावा उबी रिपोर्टरांक फेस करा आनी उत्तर दिया. लोकांक फेस करा. फक्त तुमकां पार्टीच्या नांवान तुमकां मतां जाय आसा तुमकां हिम्मत कोणाक नाका. असले सगळे करून न्ही लोकांची दिशाभूल करता, लोकांक नाका जालें सांगता आनी ह्या आरक्षणाचो डब्बागूल केलेला. 840 हे लोक हाडटा म्हणटा 200 म्हणजे 240 200 हांकां बायलांक सीट घालूंक जाय म्हणटा. थोडे MP आसा महिलाओं को क्यों हमारा हक है हम रहेंगे अशें म्हणून ते करता आनी ते लोक हांकां करूंक दिना. हेंचेच जात आहा हे लोक चावतात आनी लोकांच्या नांवान बॉब मारता. गोंयच्या हितूनूच पळयना काँग्रेसच्या नांवान बॉब मारता. ते काँग्रेसवाले बी तसलेच जाले तेंचे काँग्रेसवाल्याच्या नांवान बॉब करा. पूण हेंच्या पाठीन लोक खंयचे हाडले रे हेणे? एकदां 10 व्हेले, एकदां 8 व्हेले, हे बेबे जे व्हेल्या ते खंयचे? त्याच पार्टीचे न्हू. तुजे कडेन आसा कितें म्हणून तूं झेत मारता आनी हे सगळें सांगता. हे अशा रितीने मरे आरक्षण पळय जाला ऑलरेडी आमचे 23 जाला. हेंच्यांनी नोटिफिकेशन कित्याक करूंक ना हे खरें म्हणटलें हेंच्यांनी नोटिफिकेशन ते करा म्हणून सांग 540 कित्याक 840 जर जाले जाल्यार एक उगडास दवर आमच्या गोंयान एकूच MP
मागीर ती पल्लूक रावचूंक मेळची ना, ते सुलूक रावंक मेळचें ना, कोणाक रावंक मेळचें ना. कळ्ळें न्हू. आनी हेकाच लागून 15 हांव लोकांक सांगूंक सोदता, बाबा तुमची ती 15 वोट तुमकां खंय कमी पडल्या तेचो अभ्यास करा मरे. म्हणजे तुज्या हेतूंतले सुद्दां तुमकां फाटल्यान सुरो मारला आनी हें बिल नाका म्हटलां. तुम्ही तमाशो गोंय इंडियाभर तुम्ही तमाशो करता की तेंच्यांनी काँग्रेसवाल्यांनी. आनी म्हजे कडेन तुमकां सांगता, अमित शाह न्हू 23 राहुल राहुल आसा ताका गांधी हे मांडला. थँक्यू व्हेरी मच की तुवें हें बिल पास करपाक आमकां हें सपोर्ट केलें. आसा म्हाका येयल्ल्या धाडला कोणें तुमी. हें अशें आसा. तूं आरक्षणा भितर कोणीच अपोज करूं ना. एक गजाल आसा, 33% आरक्षण जावपाक जाय म्हणून सांगला. कित्याक बायलांक कापासता ती आसा. सो डिलिमिटेशनाचें कितें? डिलिमिटेशन करूंकूच ना. कित्याक करूंक ना म्हणून लोक विचारिना. वयल्यान कास्ट सेन्सर आसा तोय तेजेरय काय भाशा आन्सर दिवपाक तोंड उरूं नाका. जेन्ना लोकसभेन राज्यसभेन पास जालो, राष्ट्रपती कडसून सुद्दां पास जावन येयलो, तेन्ना 1-2 म्हयन्या पर्यंत ते हें करून डिलिमिटेशन करूंक जाय आसलें, पण तेंच्यांनी करूंक ना. ताका कोण प्रश्न विचारिना. आतां हे 840 घेयना हो एक तमाशो. म्हणजे सरकाराक खबर आसा आपूण खंय तरी जमणेर पडपाचो आहा म्हणून बायलांक फुडें काडया, बायलांच्या नांवान बॉब घालया आनी बायलांक सामकी तुका कळना एक समोसा एक बटाट वडो आनी कितें तरी 1000 रुपया मेळटा म्हणून काल दुनियाभरची नाका तरी हे दुनियाभरची बायलां काल येयल्या पळय झेत मारपाक. ती खंयची येता कारखान्याची वेर्ना बायलांन इंडस्ट्री बायलांन काम सुटल्या पर्यंत भायर रावता पळय ती हांगासर कुंडयची म्हापसाची हे सगळे जे कारखान्याची आसा लोक न्हू हे हाडल्या. तेन्ना ताणें सांगचें की आपल्यान ते हाडूंक ना म्हणून. म्हजे कडेन प्रूफ आहा. म्हजे कडेन कारखान्याच्या बायलांक काम करता त्या बायलांक वॉर्निंग दिले. सेजा कंपनीच्या हितून सुद्दां दादल्यांक बी खंयची मिटींग आसत त्या कंपनीवाल्यांक सांगता तुजे सगळे वर्कर येवंक जाय म्हणून. आतां हे वेर्णा जावं हे कुंडय बिंडयचे जितले कारखाने गोंयभर खंय खंय आहा तांकां सगळ्यांक वॉर्निंग दिली आनी म्हणून इतली बायले आल्या. नाल्यार खंयच्या बायलेक पडना रे, खंयच्या बायलेक पडला इलेक्शनाचे न्ही हे ते बायलां बावडी दुखी आसा, सिलिंडर मेळा न्हू, कपलार हात मारता. ह्या बायलांक आरक्षण आनी हे तांकां अर्थ कळना. वॉट इज द मिनींग ऑफ आरक्षण? नोटिफिकेशन कित्याक जावंक ना म्हणून एकटी सुलू विचारना न्ही पल्लूय विचारना. कित्याक विचारना म्हणजे खंय तरी तुमकां झेत मारूंक जाय. तुमी केल्या ती चूक आनी लोकांच्या व्हरोन हाड्यात मारपाक लागून तेंचेच घेवन बेबे तुमी तुमचो सरकार चलयता. बायलांचो आरक्षण हे दोळ्याक पानां पुसपाची बायलांक फटोवपाची. कित्याक ह्या फावटी सरकाराक सामकें तांबडे दिश्टी पडटा, हिरवे कांयच ना तेच्या दोळ्या मुखार. आनी म्हणूनच हें सगळें अशें चल्लेलें आहा. तेतूनच 540 बायलांक आरक्षण जे पास केलां तेतून कित्याक दिना? हे एक्स्ट्रा सीट कित्याक? गोंयांत तशें जर जालें गोंयांत एकूच MP आसतलो. नॉर्थ सावथ आनी ती कुशावती केल्या पळय ती आसची ना. हे पयलीं अभ्यास करूंक जाय. ही बायलां काल रस्त्यार येयल्ली पळय तेंच्यांनी